योगार. माझे नाव निलेश गावडे. हांव उसगांवचो एक स्थायीक जावन आसा आनी आयज हो व्हिडिओ काडपाक फुडलो एक रिजन म्हणजे पयर 23 तारखे आयताराक उसगांवां एक मिटींग जाली. ते मिटिंगेक सो कॉल्ड जो नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणटा तो येयल्लो आनी म्हाका दुवा आसलो. म्हाका कोणें थोड्या भुरग्यांनी फोन केलो, निलेश उसगांवां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीची मिटींग आसा तेन्ना तूं येवपाचो काय म्हणून. हांवें म्हणलें म्हाका इन्फॉर्म जावना अजून, म्हाका कोणी करूना इन्फॉर्म. तरी इन्फॉर्म केलो जाल्यार येतलो हांव आनी खंय जाल्यार येतलो, कित्याक ही पार्टी घडोवपा खातीर आमी दीस रात काम केल्लें. हांव हे पार्टीचो एक्स प्रेसिडेंट आसलो वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो आनी आतां सद्या हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मेंबर आसा. पार्टीन सद्या कितें चल्लां सामकें सगळ्या लोकांक खबर आसा. एकटो म्हणटा आपूण व्हरता फुडें आनी दुसरो ग्रूप म्हणटा आपूण व्हरता फुडें. हेतूर लोकांची सगळ्या लोकांची कन्फ्युजन जाल्लें आसा. खूब भुरगे सामके हेतूर कन्फ्युजनान पडलेले आसा कित्याक कोण खरें सांगता आनी कोण फट. म्हणून म्हाका क्वेश्चन करपाचो आसलो की खरें कितें आनी फट कितें हें सगळें भायर काडपाक जाय. कारण हे पार्टी खातीर ही पार्टी निस्वार्थीपणान भुरग्यांच्या सॅक्रिफायसाचेर ही पार्टी फुडें गेल्ली आसली. आमी खंयच्याच पार्टी कडल्यान अपेक्षा धरनासली की आमकां हेजे कडल्यान पयशे मेळटले आनी आमी फुडें हे करतले किंवा आमकां हे तिकेट मेळटले आनी आमी ही पार्टी फुडें व्हरतले म्हणून. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जेन्ना पार्टी नासली, एनजीओ आसलो, तेन्ना आमी गांवांतले भुरगे भायर सगळ्यांनी हे ज्या जाग्यार मिटींग जाताले ते वयताले निस्वार्थीपणान. जेन्ना पार्टी फॉर्म जाली तेन्ना खूब जाण येयले आनी आयज जे सामकें हे करता पळय झगडटा आयज जे चल्लां ते पार्टी फॉर्म जाल्या उपरांत येयल्या आनी आयज ते थंय इतलें कन्फ्युजन भुरग्यां भितर केल्लें आसा. सगळे ज्या भुरग्यांनी ही पार्टी घडयल्ली, गोंयकारांक आपलो हक्काचो हक्क दिवपा खातीर जे भुरगे गोंयांत भायर सरलेले त्या भुरग्यांक आयज रस्त्यार उडोवपाची ही तयारी चल्ल्या. म्हाका अशें दिसलें आज हांव उलयतां कित्याक लागून ज्या दिसा 23 तारखेक रातची 8:30 ही मिटींग जाल्ली, ते मिटींगेक हांव गेल्लो आनी जेन्ना मिटींगे भितर स्टार्ट जाली मिटींग तेन्ना हांवें पयलो प्रश्न हेका सो कॉल्ड जो आपूण नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणटा विरेश बोरकार तेका हांवें क्वेश्चन केलो, तूं जर नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणटा जाल्यार तुजें जे कितें आसा तें आमकां तूं दाखय. कित्याक तूं नॅशनल प्रेसिडेंट आसा जाल्यार आमकां नॅशनल कावन्सील जाय, मागीर नॅशनल जे हें आसा कमिटी आसा कितें ती कमिटी 150 मेंबरांची कमिटी आसा ती कमिटी जाय, ते दाखय म्हटलें. आमकां लिस्ट दाखय, तुका आतां जर तूं आसा पावर आसा हें ताका हांवें विचारलें. तो म्हणपाक लागलो आपल्याक आसा पावर. हांवें म्हटलें इलेक्शन ड्यू केन्ना जाली, हे तुमचें जें आसा पिरियड आसलो ते केन्ना तुका हें केल्लो, पार्टी फॉर्म जावच्या पयलीं म्हणपाक लागलो. जर पार्टी फॉर्म जावच्या पयलीं 21 तेणें ती पार्टी फॉर्म केल्या, 21 जाली, 22, 23, 24 तुजो ड्यू जालो. 24 जर ड्यू जालो जाल्यार तूं आतां प्रेसिडेंट कसो उरतलो तेका हांवें विचारलें. तो म्हणपाक इलेक्शन जालां अजून, हो तेणी क्वेश्चन केलो. हांवें म्हटलें इलेक्शन जर जावना कितें जाल्यार आतां तुका पावर आसा, आपल्याक पावर नाका, म्हाका तो क्वेश्चन. हांवें म्हटलें तुका खबर आसतली कितें. आमचे बाकीचे जे भुरगे आसले ते आयकताले कित्याक तेंच्यांनी कोणी म्हाका क्वेश्चन केलो ना आनी क्रॉस क्वेश्चन कोणी केलो ना. कित्याक लागून तेंकांय हेजें उत्तर जाय आसलें. हांवें ताका अशें विचारतकीर तुजी कमिटी दाखय म्हणून सांगलें ताका हांवें. तेन्ना हांव अशें कमिटी दाखय म्हणून सांगलां आनी हांव एक विचारतो असो आसलो हेजे कडेन कितें तरी आसा. कित्याक हो जेन्ना मिटींग स्टार्ट करता तेन्ना सांग तेणें आपूण वीथ डॉक्युमेंटेशन येयलां म्हणून, पूण डॉक्युमेंट जेन्ना मागलें हेजे कडेन तेन्ना हेजे कडेन कांय नासलें आनी हो डायरेक्ट स्टेजी वयल्यान उठोन येयलो म्हाजे कडेन आनी म्हाका म्हणपाक लागलो हे पळय इलेक्शन कमिशनराची वेबसायट आनी एक ते सगळें दाखोवपाक लागलो. आनी लास्ट हांवें म्हटलें कमिटी दाखय मरे म्हटलें म्हाका. कमिटी हेजेर आसा मरे म्हणपाक लागलो. थंय म्हाका तो नेटवर्क ना म्हणपाक लागलो. कितें आतां हें हांसपाचें कितें म्हाका सांग. तूं येयला वीथ डॉक्युमेंटेशन, तूं सांगता आमी जेन्ना स्टार्ट जाली मिटींग तेन्ना तेणें सांगलें आपूण पार्टी स्ट्रॉंग करुया कितें आमी युनायटली या. आतां तूं युनायटली म्हणटा जाल्यार तूं सेकंड ग्रूप कित्याक लागून करता. आमचे उसगांवचे भुरगे आमचे जितले इलेक्शनाक भोंवल्ले ज्या भुरग्यांनी इलेक्शनाकूच न्हू
जेन्ना कोल रिवोल्ट जेन्ना जालो NGO आसा तेन्ना पासून लोक भुरगे आमचे भोंवल्ले ते भुरगे काल मिटिंगेन आसले काल तुमचे मिटिंगेक वाळपयचे भुरगे परयेचे भुरगे मडकयचे भुरगे येयल्या कितें आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भुरगे आसा जाल्यार 8 आनी 10 जाण भुरगे आमचे आजी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन 6,500 वोटींग काडले हा उसगांव वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आणि 3,500 वोटींग उसगांवान पडिल्ले रेव्होल्युशन आरजीप जाल्यार तितूंतले 3,500 35 भुरगे तुजे कडेन नासले आयज पेपरार तुमचो एक स्टेटमेंट पळयला हांवें बरो सामको उसगांवान बरो सपोर्ट आसा अरे कोणाक रे तुमी जे मिटिंगेक जे भुरगे आपयल्ले ते विश्वजीत राणेंगडा भोंवताले ते भुरगे तेंच्यानी स्वता थंय एग्री जाल्या तेंच्यानी सांगलें की आमी आपल्यान म्हणपाक लागलो कोणाक विश्वजिता कडल्यान पयशे हाडून लोकांक वाटल्या विश्वजिताक ऑफिस ओपन करपाक आपल्यान हेल्प केला असल्या ऑफिस ओपन केला आपल्यान आनी कितें अशें जे लोक सांगता विश्वजिता कडले मनीस खंयचे ते गिरीश चोडणकर जेन्ना पयर इलेक्शन हांगासर कोणा हे चालू असले उसगांव येयल्लो काँग्रेसचो एक प्रोग्राम चालू आसलो मिलिंद प्रभू तेन्ना येयले ते तेज्या वांगडा थंय आसले ते भुरगे काल मिटिंगेक म्हणजे तुमी करपाक सोदता कितें तुका रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जर तूं म्हणटा आतां तुवें काल आयज स्टेटमेंट हेजेर येयला की आरजी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतली म्हणून जाल्यार तुमची आतां चोडणकरा कडेन हात मिळोवणी कित्याक रे तूं कोणाक पिशां काडूंक सोदता आमी भुरगे जे हे पार्टे खातीर जेंच्यांनी काम केल्लें कितें ते तुमकां फोटोवन घेवपाक न्हू आनी हांव जरी तुमकां स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिता जर आमच्या उजगांवच्या भुरग्यांक पिशान काडपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तुमकां एक्सपोज करपाचो आमी सोडचो ना तुमचे हे आसतले ते हे आसतले तुमी स्कॅनरां आसतले आमच्या ते सांगता दुसरें तुका विचारलें हांवें तुजो पिरियड कितलो 4 वर्सां म्हणपाक लागलो 4 वर्सां जर टर्म आसा जायत जाल्यार तुका 24 तुजे हे सोंपलो परत एज पर कॉन्स्टिट्युशन कितें म्हणटा आतां तूं म्हणटा आपूण नॅशनल प्रेसिडेंट कितें तूं पयलें आसलो मरे प्रेसिडेंट कॉन्स्टिट्युशन कितें म्हणटा तें कॉन्स्टिट्युशन तूं सांगतालो म्हण हांवें तें मुद्दम वाचलें तें कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा तुका एकदां जर प्रेसिडेंट जालो जाय जाल्यार परत तुका नॅशनल प्रेसिडेंट जावपाक मेळना हें कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा जाल्यार त्या कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे तूं खंयचो प्रेसिडेंट कोणा रे पिशां काडटा तूं सेकंडली हांव तुका सांगता जे तुका आतां हे आसा टिकेटीचे तुका विचारलें सायन मारता पळय हेजेर आमचे झडपी किंवा MP जावं MLA ते सायन मारता कोण मारता सायन तेजेर हांवें कॉन्स्टिट्युशन सगळें वाचलें तूं म्हाका सांगतालो मल्लिकार्जुन खरगेचे आनी हेचे तेंचे सांगतालो पळय न्ही ते कॉन्स्टिट्युशन तेंगेले वेगळें आसा तुजें कॉन्स्टिट्युशन आमचे हे जे कॉन्स्टिट्युशन आहा पळय न्ही तूं जे फॉलोअप करता पळय ते कॉन्स्टिट्युशन कितें म्हणटा प्रेसिडेंटाक पावर आसा नॅशनल प्रेसिडेंटाक पावर आसा नॅशनल प्रेसिडेंटाक जर पावर आसा जाय जाल्यार तेजेर फक्त नॅशनल प्रेसिडेंटूच सायन मारूं शकता कितें नाल्यार नॅशनल सेक्रेटरी मागीर तुवें सायन मारले मरे तेजेर आतां हे जे आसा पळय न्ही तेजेर तुका जो आतां हे केला ती हे जालें मरे फ्रॉड जालें मरे तें कित्याक तुज्या फॉर्मार तुका विचारलेलें तुज्या हेजेर कोणी मारली तर तूं सांगपाक लागलो ते प्रेसिडेंट हेणी मारल्या जनरल सेक्रेटरी मारल्या जनरल सेक्रेटरीन जर सायन मारल्या जाय जाल्यार तेका रायट ना नॅशनल सेक्रेटरी मारपाक जाय न्ही ती सायन कितें म्हणजे तूं जो रावला पळय न्ही हेजेर कॉन्टेस्ट केला पळय तुवें तूं स्वता तूं सांगता आपूण फ्रॉड करून जिखून येयला म्हणून आनी दुसरें तूं जर सांगता तुका सेकंडली विचारलें हांवें ते हे जे आतां झडपीक सायन कोणी मारल्या तर सांगलें तुवें प्रेसिडेंटाक मारल्या तेन्ना प्रेसिडेंट कोण आसलो मनोज परब जर मनोज परब सायन हे आसलो हांवें तुका तेन्ना कालूय सांगलेलें त्या भुरग्याचेर सांगलेलें की ती सायन कोणी मारपाची तुवें मारपाची न्हू तुका पावर मरे तो तुवें सांगलें की तेन्ना प्रेसिडेंटाकूच पावर आसा एका प्रेसिडेंटाक पावर जर आसा जाय जाल्यार हो पळय हांवें कॉन्स्टिट्युशन सगळें वाचलें मरे तितूर आसा नॅशनल प्रेसिडेंटूच सायन मारूं शकता आनी कोण मारूं शकना ह्यो जे आतां तूं म्हणटा पळय न्ही प्रेसिडेंट सेक्रेटरी स्टेट प्रेसिडेंट बी सायन कोण मारूं शकना म्हणजे तुवें जे आतां हे केल्लें आसा पळय न्ही तेजेर मनोजान सायन मारल्या म्हणजे मनोजान तुजो जो हे आसा पावर आहा पळय न्ही तो पावर मिसयूज केल्लो आसा तुका तापासता तुजी मनोजाचेर केस फायल कर हांव तुका सांगता कितें
हे काडचें पडटा आमकां. तूं फोटिंगपणां करपाक हांगा येयला पळय उसगांवान आनी वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव पर्येच्या भुरग्यां कडेन उलयलो, तांकां विचारलें हांवें हे कितें ते म्हणपाक आमकां बाबा काय खबर ना, आमी कन्फ्युजनान आसा. तेन्ना कोण येता ताका आमी वेलकम करूं काय कितें, आमकां पार्टी फुडें गेली जाय, भुरग्यांक पार्टी फुडें गेली जाय. हांवूय सांगता भुरग्यांक पार्टी फुडें वयतली, पूण असले लाचारपणां करून असली फोटीपणां करून न्हू. सेकंडली तूं आतां सांगता आमचे हेचे सांगपाक लागलो तूं फंडाचे. जो फंड आसा ऑफिस कित्याक बंद केलें हें तुवेंनूच सांगलें आमकां. कित्याक तर 26 लाख अकाउंटार आसले डोनेशन दिले 3 म्हयन्या भितर. ते 3 म्हयन्याचे डोनेशनाचे जे आसले पळय न्ही 24 लाख विड्रॉ केले म्हणून सांगता. तुका हांवें तेन्ना सांगलें 24 हेजेर कोणी सायन मारली चेकार, तर तुवें सांगलें ना आमी सायन मारून दितालो आनी अजयाक चार्ज दिल्ले, अजय कोलकाराक चार्ज दिल्ले, पावर दिलो आमी ते हे करपाक विड्रॉ करपाक. हांवें मुद्दम अजय कोलकाराक फोन केलो आनी विचारलें तुवें पयशे फ्रॉड करून पयशे काडले काय म्हणून. तो कितें जालां हांवें तें सांगलें हांव काल मिटिंगेक गेल्लो, कित्याक म्हाकाय डावट आसलो म्हणून हांव मिटिंगेक गेल्लो म्हटलें कितें. मागीर तेन्ना हे क्वेश्चन येयल्लो आनी तेन्ना तेणी सांगलां की अशें आसा, तुमी फ्रॉड केला जाल्यार तुमी सांगचें म्हाका कित्याक आमकां कितें खरें आसा तें घेवन फुडें वचपाक जाय म्हणून हांवें ताका विचारलें. पूण तेणें म्हाका सांगलें तुका टायम मेळटा तेन्ना तूं सांग आपूण खंय येवं कितें. त्या जाग्यार आपूण येता आनी तुका जर आपल्याक जर आपूण खंय बिजी उरलो जाल्यार तूं येवंक तयार आसा तूं सांग. हांवें म्हटलें बरें हांव तयार. पूण तो स्वता म्हाका मेळपाक फोंड्या येयलो कितें आनी तेणें म्हाका फोंड्या मेळोन तेणें म्हाका सांगलें की अशें हें जें कितें आसा जें घडलां कितें सगळें तेणें म्हाका डिटेल दाखयलें. तूं म्हणटा जाय 26 लाख जर अकाउंटार आसले कितें तें तेणें काडूंकूच ना. थंय तुका हांवें सांगलेलें विचारलेलें क्वेश्चन तुवें 26 लाखाचे सायन कशी मारली काय 24 लाख जे विड्रॉ केले तेणी केल्ले तेजी सायन कशी मारली काय म्हणून विचारलेलें हांवें. कितें तूं सांगपाक लागलो ना बरोवन दिले आमी सायन मारून दिल्ली कितें आमचे भुरगे न्हू. हांवें तुका तेन्ना सांगलें हे जर फ्रॉड केला तेणी तेजेर केस घालपाक जाय आनी घाल तूं केस. हांव तेच सांगता तुका आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी आमचे जे गोंयकारांना आहा पळय तेंच्यांनी पळोवचें हेजे आतां पावर कितलो आसा तो. घाल केस अजय कोलकाराचेर की तेणी हांगासर फ्रॉड केला म्हणून. तुजो डॉक्युमेंट घेवन आयज भोंवता भुरग्यांक पिशान काडूं नाका. गोंयान जे हे केला तेणी जे आयज तेणी म्हाका दाखयलें तेजेर हांवें चॅक केलो सारको, कारण एक्चुली हे जे तेणी दाखयलां तेजे कडेन प्रामाणीकपणां आसा म्हणून तेणी म्हाका दाखयलें. तेजेर पळय जाल्यार 40,000 विड्रॉ केल्या लास्ट कितें आनी 26 लाख तूं म्हणटा 3 म्हयन्या भितर. केन्ना आमकां इतलो जर फंड येयल्लो कितें जाल्यार अजय खोलकर स्कुटर जे आयज पळयलां हांवें ताका ती सेकंड कोणाचें स्कुटर घेवन येयल्लो कितें ते व्हडली कार घेवन येवपाचो मरे. तो भोंवता कसो रे, तो बाबा सीएस मरतो तेजे हेची क्वॉलिफिकेशन कितें रे. हे पार्टे खातीर विश्वेश अजय ज्या भुरग्यांनी मनोज परब ह्या भुरग्यांनी आपले लायफ सॅक्रिफायस केले त्या भुरग्यांचेर आयज तुमी हे नाका जाल्यार आरोप घालता आमी सहन करून घेवचो ना. हे खूब जालें तुमचे जे तुमी जे आतां हे करता पळय न्ही ही सांगप म्हटल्यार हे हांव तुमकां पांय पडटा. हे जे करता पळय तुमी हें करूं नाका, कारण आमकां गोंयकारांक गोंयच्या भुरग्यांक पिशान काडपाचो प्रयत्न करता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन विदावट डॉक्युमेंट विदावट प्रूफ कांयच केल्लें केन्ना नासलें. पूण हे तूं जें आयज करता पळय विरेश हें रॉंग करता कितें. दुसरें तुका हांवें सांगतो प्रवीण हलणकर तूं सांगतालो फुडें व्हरया. हो प्रवीण म्हाका विचारता निलेश व्हरया मरे ग्रूप फुडें. हांव ह्या प्रवीण हलणकराक तेन्नाच क्वेश्चन केल्लो तुज्या दारान पॅम्पलेट दिवपाक हांव येयल्लो पोगो बिलाची. तूं म्हणटा पयलींच्यान आसा हो वळख हो विरेश बोरकार जे वळख करून दिता आसतना हे कोणाची वळख करून दिता. प्रवीण हलणकर आमचो पयलींचो फावंडर मेंबर. ह्या फावंडर मेंबरान कितल्या जाणांच्या दारान 5 जाणांच्या दारान तरी पांय घेवन पॅम्पलेट घेवन बसला तूं. हांव ते सांगता हो फावंडर मेंबर हो सादो आरजीपीचो मेंबर पासून ना आनी हेका तेंच्यांनी कितें काय म्हटल्यार आयज तेका कमिटीन जो बसयला डिसिप्लिनरी कमिटीन कितें हो कितें म्हणून कोणा रे पिशान काडूंक सोदता तूं. तो पार्टीचो मेंबर पासून ना मरे, तो फावंडर आसूं कितें फावंडर मेंबर ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी न्हू. रेव्होल्युशनरी गोवन्स जो एनजीओ चलतालो तेन्ना तुमी आसले आमी ना म्हणना, पूण जेन्ना पार्टी फॉर्म जाली तेन्ना खंय आसलो आमी लोकांच्या दारान भोंवल्ले मरे.
तूं खंय येयलो तुमची सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसली पळय न्ही ती सामकी बंद येत नासली एक्टिव्हच नासली. हांव मनोज परवा फोन मारता अरे सावड्ड्या आवाज जाला कितें ते भुरगे सांगता हांगासर मातसो आवाज जावपा कोण ना मरे कितें पूण मनोज येयल्ले आसा म्हाका सांगता प्रवीण हलर्णकर मातसो तो हे करतलो पूण ह्या प्रवीण हलर्णकराक फोन घेयनासलो. आयज ब्लेम करता मनोजाक मनोज फोन घेयना हो फोन घेयना तो फोन घेयना. अरे तुज्या सारक्या मनशांनी मनोजाचें नांव तोंडाक घेवपाचें ना कळ्ळें. हांव इतलें सांगता पूण जें विरेश तुवें केलां हें खूब रॉंग आसा. हांव आख्ख्या गोंयच्या भुरग्यांक एक सांगूंक सोदतां ज्या ज्या वाड्यार ज्या ज्या गांवांत हो खंयसरूय वयतलो आनी कितें हें उलयतलो जेन्ना विचारता तेन्ना ताका विचारा तुका डॉक्युमेंटेशन तूं नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणटा जाल्यार तुजे कडेन ऑफिशियली रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी कडल्यान तुका लेटर आसा ऑथॉरिटी आसा ते पयलीं विचारा. आनी ते जर आसा जे डॉक्युमेंट कितें येता सगळे चेक करा. तो जे जे एलिगेशन कितें घालतलो ते सगळे चेक करा. कित्याक लागून हेजे कडल्यान आन्सर म्हाका मेळ्ळें ना. हेच्या वांगडा कोण बाकीचे येयल्ले पळय न्ही ते म्हाका आतां कितें जाय आनी कितें जाल्यार आपूण कित्याक उरता म्हणजे हांकां फक्त कितें थंयच्या थंय ते हे करून लोकांक पिशान काडून खंय तरी सायडीक हे करपाचें आसा. हांव तुका इतलें आमकां सांगूंक सोदतां गोंयकारांक जर ही टीम खंयसरूय येयली जायत खंयच्याय गांवांत खंयच्या वाड्यार येयली जायत जाल्यार तांकां तुमी प्रामाणीकपणान विचारा बाबा तुमी येयल्या हे गोंयकारांक एक करपा येयल्या काय ही पार्टी हे जे स्प्लीट करून काँग्रेसच्या गळ्यान हे जे दायें आसा ते काँग्रेसच्या गळ्यान बांदपाचें आसा हे विचारा. देव बरें करूं.